देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. आयच्या शुभ वार्तेंत जर तर आमी नियाळ केल्यार एक विदेयपूण आनी एक अविदेयपूण आमकां पळोवंक मेळटा. पयलो पूत तो वचना म्हणटा दाखा म्हळ्यार वावर करूंक, पूण मागीर वेता. आनी दुसरो पूत वेता म्हणटा आनी तो न्हीज जावन त्या दाखा म्हळ्यार वावर करूंक वचना. आमी जर तर पयल्या पुताक आमी पळोवंक गेल्यार तो उपरांत तें मोन बदलिता मोगाच्या भाऊ भयणीनो. मोन बदलिता मात्र न्ही, तो पाश्चाताप भोगता आनी पाश्चाताप भोगून त्या दाखा म्हळ्यार तो वावर करूंक वेता. आनी आमी जर तर पळोवंक गेल्यार जुआंवची शिकोवण जावं दी, जेजूची शिकोवण जावं दी, आनी जेजूचे फाटलावदार जावं दी, जुआंवचे फाटलावदार जावं दी, न्हीज जावन फातकी मनीस आसले, व्यभिचारांत आदलेले, टॅक्स कलेक्टर आमी तांकां पळोवंक जाता. न्हीज जावन ते फातकी. जुदेवांच्या लोकांच्या त्या एक दृश्टे प्रमाणे ते फातकी जावन आसले, पूण न्हीज जावन ते आपले मोन बदलितात आनी देवाच्या उतराक कान दिवन ताच्या फाटल्यान वेतात. आनी दुसरे जावन आसात आमी जर तर पळोवंक गेल्यार त्या दुसऱ्या पुता परी. ते न्हीज जावन वेतात म्हणटात, मागीर ते त्या दाखो म्हळ्यार वावर करूंक वचनात. ते नितीवंत म्हूण दाखयतात तांच्या भायल्या जिविता मुखांत. भायल्यान तांच्या धार्मीक संप्रदाया मुखांत ते नितीवंत म्हूण दाखयतात. न्हीज जावनय ते अनितीवंत जाल्यात. ताका तो जेजू एका ह्या उतरांत आमकां पळोवंक मेळटा. जेजू एकाडें सांगता, तुमी चुनो फाडलेल्या पोंडा बरी. भायल्यान सुबीत दिसता, मार्बल ग्रॅनायट पुना घालन, पूण भितर कितें आसा? भितर कुसलेलीं हाडां आसात आनी कुसलेलें घाण मात्र. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीयो, एक कपटीपण जावन आसा. एक कपटीपण. आमी सांगचें एक आनी करचें दुसरें. आज हें जावन आसा. पूण तांच्या वस्त्रांनी, तांणी घाल्ल्या धार्मीक वस्त्रांनी, ह्या भक्तीनी ते दाखयतात आमी देवा थंय आसा म्हूण. न्हीज जावन ते देवाक अविदेव जावन चलतात. जर तर आमी पयल्या वाचपांत जर तर नियाळ केल्यार देवाची ती बरी खबर इस्रायल घरांक देवान विंचून काडलेल्यांक फावो जाल्ली. तरी तांणी देवान धाडलेल्या ताच्या उतरांक या ताच्या पुताक तांणी मोडलो ना. मन परिवर्तन केलें ना. पाश्चातापाचे मनोभाव तांचे ते येवना. देखून सरेस्पर ते वशे म्हणटा, ते विद्रोही, ते काळांकीत, ते निष्ठूर शहाराक काटा. सरेस्पराच्या उल्याक ताणें कान दिवंक ना. दाखोवन दिल्ली चूक वळखून घेवंक ना. सरेस्पराचेर विश्वास दवरूंक ना. आपल्या देवाची ते लागीं सरूंक नात. तशें देवूच तांकां अशें सांगता. मोगाच्या भाव भयणीनो, न्हीज जावन विधेयपण म्हळ्यार कितें जावन आसा? न्हीज जावन विधेयपण म्हळ्यार विधेय जावचें म्हळ्यार देवाच्या उतरां प्रकार चलचें जावन आसा. पाश्चाताप भोगचे, पातकांची दूख धरची आनी सोम्या कुशीन घुंवचें जावन आसा. सोम्याच्या वाठांनी चलचें जावन आसा. हें जावन आसा न्हीज विधेयपण. देवाची खुशी करचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या दोगी पुतां थंय हांव खंय आसा म्हूण आज आमी पळयचय. हांव पयल्या पुता थंय आसा गी, दुसऱ्या पुता थंय आसा गी म्हूण. जर तर मोगाच्या भाव भयणीनो दुसऱ्या पुता थंय हांव आसा जाल्यार आजूच हांवें पाश्चाताप भोगिजय. हांवें मोन बदलिजय आनी एक बरें एक कुंबसार जावन हांवें सोम्या सशीन गुवाचें मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या नातालांच्या फेस्ताक हांवें म्हाका तयाराय करीचे. आमेन.